Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Goa solid waste management कॉर्पोरेशनान, जें कॉर्पोरेशन मुख्यमंत्री हेड करता, ह्या कॉर्पोरेशनान प्रिलिमिनरी एस्टिमेट मडगांव म्युनिसिपालिटीक धाडिल्लो, जाका मडगांव म्युनिसिपालिटीन एक्सपेंडिचर सँक्शन दिल्लें आसा. म्हाका दिसता हें क्लॅरिफिकेशन चड गरजेचें आशिल्लें, कित्याक हीच वस्त जेन्ना आमचे चेअरपर्सन बाय पुजा नायकान त्या दिसा पॉयंट आउट केलें म्युनिसिपालिटीचे मिटिंगेक, तेन्ना ताजेर बीजेपीचे मडगांवचे कावन्सिलर तुटून पडले. हीच वस्त काल मायकलान सांगिल्ली आहा, नवी कांयच सांगना. सरकारान क्लॅरिफाय करचें, सोसड्याच्या इशूचेर सरकार सिरियस आसा काय कितें. आनी हें क्लॅरिफिकेशन मायकला कडच्यान येवंक जायना, हें क्लॅरिफिकेशन मुख्यमंत्र्या कडच्यान येवंक जाय, बीजेपीच्या पार्टीच्या अध्यक्षा कडच्यान येवपाक जाय. हांवें केलें, एक मिस्टेक केली, दाखयलो ब्लॅक फ्लॅग, फाटल्यान जाल्यार दुसरे दिसाच्यान कोऑपरेशन केल्लें आहा. खंय सरकारान सांगचें आमी कोऑपरेट करूंक ना म्हणून? मंत्र्यानूच क्लॅरिफाय केल्लें आहा. वालोर ताका, क्लियर कट क्लॅरिफाय केलां तें. पूण जे लोक ओपोज करता, तांचे कडेन सोल्युशनां कितें आहा ती सांगपाची तांची कर्तव्य जाता. सोनसड्याचेर कोणेच राजकारण करचें न्ही म्हूण वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्र्याचो उलो. व्हडले शाणपणाचे हे सांगता कोण कोण पळय ते. हेंच्यांनी हे चेअरपर्सन आहले, हे फोटींग लोक. हे कोण शेडो कावन्सिल आनी फेडो कावन्सिल आहले पळय ते, तेणी सोल्युशन हाडूंक जाय आसलें इतलीं वर्सां, कित्याक हाडूंक ना? आतां इलेक्शन तेकला म्हणून आनी लोकांक दाखोवंक सोदता that we will save you from the garbage म्हणून. खंय सेव करतले? कितें केलां हेंच्यांनी इतलीं वर्सां? हांव गॅरंटी दिता मडगांवकारांक, we will bring solution and it will be 100% solution. जे काम आतां पेंडींग आहा तेंकां, some payment has to go, the whole of that RDF will be cleared from there. आख्खो आरडीएफ क्लियर जातलो ह्याच दिसांनी. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील आनी श्यामसुंदर फट्टे.